हॅलो अँड वेलकम बॅक टू लायफ विथ प्रांजल. सो आयज सकाळी पडटालो खूब पावस आनी म्हाका येतालो आयज खूब बेजार कॉलेजीक वचपाक. तरी हांव कॉलेजीक गेल्लें बिकॉज आयज आसलेली म्हाजी आय एस ए बी अटेंड करून आनी सगळे लेक्चर्स अटेंड करून मागीर आसलेले आमकां प्रॅक्टिकल्स. सो ते बी जावन मागीर आमी भायर सरलीं घरा वचपाक. सकाळी पावस पडटालो पण आतांचो वेदर बरो आशिल्लो. हांगा आमी रावलेली EV बसी खातीर आनी आयज म्हाज्या सगळ्या फ्रेंडांनी घातलेले ग्रीन कलरचे कपडे कित्याक आयज आसलेलो ग्रीन डे म्हणून. आयज हांव घरा पावलें खूब लेट आनी हांव जाल्लें खूब टायर्ड. बट हांवें एक ऑर्डर केल्लेलें बॅग तें येयलेलें आनी मम्मा म्हणटाली ही कितें झोळी ऑर्डर केला काय म्हणून. आतां मम्माक कोण सांगतलो. तेच्या मागीर हांव फ्रेश बी जावन मातशी रेस्ट बी केली आनी मागीर हांव बसलें स्टडी करपाक कित्याक फूल ऑक्टोबर मंथान आमची एग्जाम आसा आनी म्हाजें आजून कांय चड शिकोवन जावना सो शिकतालें हांव. तेच्या मागीर शिकोवन बी राती आमचो आसलेलो प्लॅन दांडियाक वचपाचो म्हाज्या कजन्सा वांगडा. बट ड्यू टू सम रिजन तो कॅन्सल जालो आनी मागीर हांव गेल्लें मम्मा वांगडा आमच्या हांगा लागींच दांडिया पळोवपाक आनी थंयसर डान्सूय आसलेले सो हांव तें पळोवपाक गेल्लेलें मम्मा वांगडा. शुभारंभ मंगल बेला आई सपन त्याच्या मागीर हांव येयलें घरा. दॅट्स ऑल फॉर टुडे अँड थँक यू फॉर वॉचिंग.